प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रात मायेमोगाचो येवकार हांव जवाहर. सुरवेक मुखेल खबरो. भाऊसाहेबांची समाधी वडयल्या वाळीत पक्ष बांधला काँग्रेस बीजेपीच्या दावणेक. कुळमुणकार संघटनेन ढवळेकाराक काढलो वडीर. शुक्रारा 12 तालुक्यांनी पेटली इनफ इज इनफची मशाल. गोंय सरकारान चलयल्ल्या सत्यानाशाच्या विरोधात एल्गार. घटना विरोधातल्या जागोरात घेत वांटो. राखणदारांचो खणखणीत उलो. उक्ताडार येयले कोटींचे बॉटब्रोमायन क्रिस्टो फॉरेक्स आणि क्रिप्टो करन्सी ट्रेडिंग स्कॅम. मुखेल आरोपी आशुतोष नायकाक 8 दिसांची पुलीस कस्टडी. आशुतोषाक धरला म्हण कळटकच शेजार राज्यांतलो लोक पावलो गोंयांत. आणि आता खबरो विस्तारान. भाऊसाहेबांची समाधी वाळीत वडयल्या अशी खंत म्हापशेकारांनी उक्तायल्या. वंचित लोकांचे हात आणि पांय बळिश्ट करपाची संद दिवपी गोंयचो एकमेव मुख्यमंत्री अशी भाऊसाहेबांची वळख. भाऊसाहेबांचो मगो पक्ष काँग्रेस वा भाजपाचे दावणेक बांदला. त्याची वळख आयज फकत हार घालपा पुरतीच दवरल्या अशें म्हणत म्हापशेकारांनी सुदीन ढवळेकाराक बरोच तासलो. गोवा दमण आनी दीवचो पयलो मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकाराची पुण्यतीथ गोंयभर मनयली. भाऊसाहेब बांदोडकारान 1967च्या ऐतिहासीक गोंय वेंचणुके वेळार गोंयचें फुडारपण केलें, जेतून लोकांनी महाराष्ट्रांत विलीन जावचे बदला गोंयाचो केंद्र शासीत प्रदेशाचो दर्जो राखून दवरपा वटेन मतदान केलें. 12 ऑगस्टाक फोंडा, पणजी, म्हापसा अशा विविध सुवातांनी भाऊसाहेबांच्यो लोकांनी यादी जागयल्यो. म्हापशा शेतकार आनी कुळमुणकार समितीच्या प्रतिनिधींनी भाऊसाहेबाचे गोंय सुदारणेंतलें म्हत्व अधोरेखीत केलें. मांडवी वयलो पयलो पूल तेणेच बांदलो. तेकाच जोडून पर्वरे येतल्या फ्लायओव्हराक भाऊसाहेब बांदोडकाराचेंच नांव दियात. भाऊसाहेब बांदोडकाराचे पुण्यतिथी निमतान म्हापशेकारांनी मागला. कुळमुणकार संघर्ष समिती तशेंच बोडगेश्वर संघटना आनी रिफॉर्मर्स हे तिगांनी म्हणून आज भाऊसाहेब बांदोडकाराची पुण्यतिथी केल्या. आनी पुण्यतिथी करपाचें कारण कितें की आमकां जे भाऊसाहेबान दिलें तशेंच त्याची जमीन राहील त्या जाग्यार बरे कायदे हाडून दिले, शिक्षण दिलें, नोकरी हाडल्यो आनी आमकां एक भोजनाचें राज्य स्थापन केलें. तें भोजनाचें राज्य खंय तरी आज गायब जालां आनी ताचें विलीकरण बीजेपीक जालां. आज तुम्ही पळयात भाऊसाहेब बांदोडकार समाधी किती वर्सां जाली, अक्षरशः ती गोवन पडली, मोडून पडली. तरी पण आज आमचो सरकार फाटीफुडें कितें जाता म्हाका खबर ना. अरे बांदात मरे कितलो टायम लागतलो म्हाका सांग पळया. आज पर्यंत तुमी ती बांदून कंप्लीट करूं ना. जशें म्हाका छत्रपती शिवाजी महाराजाची याद येता की छत्रपती शिवाजी महाराजाची अशीच समाधी वाळीन घातिली, 200 वर्सां घातिली. जेन्ना आमचो ज्योतिबा फुले थंय गेलो, वयर गेलो, ताणें ती समाधी सोदून काडली. तशीच आमची ही भाऊसाहेबाची समाधी तुम्ही वाळीत घालपाक सोदतात. आज भाऊसाहेब बांदोडकर जे पळयतात ते फक्त समाधी आनी पुतळ्या मदीं सीमीत जाल्यात. तांचें कार्य कोणूच मुखार व्हरना. आतां हो जो पळय आहा न्ही पक्ष चलोवपी मार्क्सवादी गोमंतक पक्षाचो ढवळीकार, तो एक बेबो जाला. बेबो म्हणल्यार हांव कित्याक म्हणटा की हे बेबे जे पळय आसतात न्ही, पावस जसो पडलो काय ना भायर ते डराव करतात आनी भायर सरतात. म्हणटकीर आतां इलेक्शन जेन्ना पळय येतलें तेन्ना पार्टी घेवन भायर सरतले. डराव बहुजनाची पार्टी मरे, एमची पार्टी मरे, भाऊची पार्टी मरे. आनी मागीर जर इलेक्शन जालें ताचे बेबे कितें करतात, गीम पडलो म्हणटा खंयच्या तरी खडपांनी पोनाक लिपतात, ह्या खडपांनी त्या खडपांनी. तसो मागीर हो ढवळीकर तो पक्ष घेवन खंय तरी बीजेपीच्या गोट्यांक केन्ना काँग्रेसीच्या गोट्यांक असो कोण कितें काय म्हणल्यार हाणें वाट लायल्या. आज खरोखर अक्षरशः ह्या मनशान हो एमजीचो पक्ष आशिल्लो, जो तळागाळाचो पक्ष आशिल्लो, लोकांचो पक्ष आशिल्लो, हो स्थानीक पक्ष आशिल्लो, खंय तरी आज काँग्रेसीच्या राष्ट्रीय पक्षांक नाजाल्यार बीजेपी पक्षांक बांदला. तुका समज मोठो जमना जाल्यार तूं भायर सर. अरे आमी येदी व्हडली चळवळ केली, भाऊसाहेबाचें नांव येवचें म्हूण एअरपोर्टाचेर 3 वर्सां केली, सुभाष हांगा सगळे आमी आसा. पूण तुवें कित्याक म्हणल्यार ताचें लात मारून तेका म्हणल्यार मनोहराचें नांव दवरलें. आमकां खूब वायट दिसलें. फाटीं आमी परेड ग्रावंडाक आमी सांगलें की बाबा नांव दवरात म्हणून. तो भाऊसाहेबाचें नांव जें मुखार हाडपाचें ताचें कितें तरी कार्य मुखार हाडपाचें तूं करच ना. फक्त कित्याक म्हणल्यार समाजीक कित्याक म्हणल्यार फुलां घालता आनी कित्याक म्हणल्यार आतां भाऊसाहेबाक पुतळ्याक हार घालता. हें चलपाचें ना. तुजे कडेन समज म्हणटा जायना पक्ष चलोवपाक, तूं फाटीं सर. फाटल्या दिसांनी आमचे सुभाष केरकर बी हेंच्यांनी वांगडीन आमी जेन्ना एअरपोर्ट
एअरपोर्टाचे मोपाचे उद्घाटन करच्या पयलीं आमी भाऊसाहेब बांदोडकरांचें नांव घालपाचें म्हणून आमी डिमांड केल्लो. तेच्या बरोबर आयचे दिसा हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, पयलीं गोंयचो पूल बांदलेलो मांडवी ब्रीज हो भाऊसाहेब बांदोडकारान बांदलेलो. आतां नवो हो ब्रीज बांदलेलो आहा पर्वरी, फ्लायओव्हर बांदलेलो आसा. आमी आज डिमांड करता भाऊसाहेब बांदोडकराच्या दिसा आयज गोंयचो जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर आहात बाब सुदीन ढवळीकारा कडेन आयज डिमांड करता, तूं एसेंब्लीन मरे हो प्रश्न घाल आतां एसेंब्लीन की हे पुलाचें नांव आतां हो फ्लोय बांदतलो न्हू तो श्री आमचो कैलासवासी भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव ते पुलाक घाल. कित्याक लागून तोच पूल त्या फुडें कंटिन्युएशनाक नवो केल्लो आसा. आमकां उगडास उरतलो भाऊसाहेब बांदोडकराचो आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान करून दाखोवपाक जाय. आनी रोहन खंवटे जो आयज बहुजन समाजाची निवडून येता न्हू ताका हांव विनंती करता आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन विनंती करता आनी इतक्या गोंयांत जे कितले बहुजन समाजाचे आमदार आसा, मिनिस्टर आहा, तेंचे कडेन हांव विनंती करता की ह्या नव्या पुलाक पर्वरीचो बांदपाचो जो आसा तेचें नांव आमचो भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव दिवपाचें. तुमी जर मनोहर पर्रीकराचें नांव ते साठी जर दिता रॉंग सायड आयज तुमी नांव हे भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव त्या पुलाक हो पुलाक दिवपाचें म्हणून मागता. नॅशनल हायवेचो जो अलायनमेंट जाल्लो आसा तो अलायनमेंटाक हो जो आमचो हाफ जो पार्ट जो आसा तो त्या अलायनमेंटाक वता. पूण भाऊसाहेब बांदोडकराचो स्टेच्यू जे जाग्याचेर आसा थंय ताका हानिकारक कांय ना. पूण हेजे पेक्षा बरें हें उद्यान जें आसा सगळें काम जाले नंतर तें बरें ताका स्वरूप दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी ह्या संदर्भांत घडये ह्या चौकान जर एखादो आमचो जर बसपाक जर जायना, बसपाक शकपाना जाल्यार ताजे सगळ्यांचे विचार ताजो सहमती घेवन मुखार पावलं उरतले. पूण विचार मनान आसा कारण भाऊसाहेब बांदोडकर हे आमकां उंचेल्या पांवड्याचेर दवरुपाकूच जाय, तेजे विचार आमकां मुखार व्हरपाक जाय आनी तो स्मरणान कायमचो उरपाक जाय. येणारी अनेक जनरेशनां त्या खातीर हें सगळें जाले नंतर ताजे सविस्तर न्याय, ताजे सविस्तर प्लॅनिंग जातलें इतलें सांगले हांव हेच्या बद्दल. गोंय राज्याचे पयले मुख्यमंत्री आनी जे भाग्यविधाते तांची पुण्यतिथी सगळ्यात पयलीं तांच्या स्मृतीक अभिवादन करता. भाऊसाहेब बांदोडकर आनी जो गोंय राज्याचो एक पांय आसलो सुविधा बाबतींत आसत किंवा शिक्षणा बाबतींत जे कार्य केलें तें सुद्दां त्या वेळार जे तरणाटे आशिल्ले, यूथ आशिल्ले सगळे गोंय राज्याचे, तांचो विचार करून तांणी ती पावलां उचल्ली जेणे करून ते यूथ त्या वेळार योग्य शिक्षण घेवपाक पावले. आनी आज गोंयभर एक जी आमची हायस्ट लिटरसी म्हणटा ती तांकां लागून शक्य जाली कारण तांणी त्या वेळार युथाचो आनी तरणाट्याचो जो प्रश्न आसा किंवा तांचे जे विचार आसा ते मनान दवरून काम केलें. आयजूय बी जे तरणाटे आसा, यूथ आसा सगळे आमच्या सारके, तांणी विचार करपाक जाय. तांणी जो पांयार वचलो त्या विचाराच्या मार्गार सगळ्यांनी आमी वचपाक जाय जेणे करून तांचें जें स्वप्न आशिल्लें एक गोंय बरें जावचें, गोंय समृद्ध जावचें, तें समृद्ध गोंय साकार करपाक तांचो विचार आज आमी सगळ्यांनी घेवन जर गेले जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता तांकां खरी श्रद्धांजली आसतली अशें म्हजें मत आसा. त्या खातीर सगळ्या गोंयच्या तरणाट्यांक आसत किंवा जे सगळे गोंयचे राज्याचे मतमागपी आसा तांकां विनंती आसा की भाऊसाहेब बांदोडकराचे विचार मुखार घेवन आमी कार्यरत रावपाक जाय. त्या खातीर सगळ्यांक एक विनंती आसा आनी आज परत एकदां तांच्या स्मृतीक हांव अभिवादन करता. धन्यवाद. स्वातंत्र्य दिसाचे पूर्वसंध्येक म्हणजे 14 ऑगस्टाक इनफ इज इनफची मशाल 12 तालुक्यांनी पेटपाची आसा. गोंय सरकारान चलयल्ल्या सत्यानासाच्या विरोधात एल्गार पळोवपाक मेळटलो. ते खातीर निश्चित केल्ल्यो सुवातो जाहीर केल्यात. गोंय सरकारान गोंय विकपाक काडलां. दोंगर, न्हंयो, रानां, शेत, भाटां पावणेर काडल्यात. सरकारी मनमानीचेर उलोवप्यांचो आवाज दामून वाडोवपाचो यत्न चल्ला. आतां गोंयकारांचो स्वास तितलो पावणेर काडपाचो उरला हें मतींत घेवन कांय गोंयकार फुडें सरले आनी तेंच्यांनी ठरयलें सरकाराक ठामपणान सुनावप. केलें तितलें पुरो, आतां अती जालें. सरकाराच्या गोंय पावणेर काडपाचे कृतीच्या विरोधात गोंयचो सोपूत अलाहाबाद हायकोर्टाचो आदलो चीफ जस्टीस फेर्दीन रिबेलोन गोंयकारांक उलो दिलो आनी इनफ इज इनफ चळवळ जल्मली.
चळवळ तशी गोंयभर फापशिल्ल्या पूण गांवागांवांत चळवळीचें म्हत्व ठाशीवपणान सांगचें गांवगिऱ्या लोकांचोय मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट मेळचो ह्या हेतान 14 जानेवारीक 12 तालुक्यांनी जागर घडोवन हाडपाचें थारायलां. आयकात देविदास आमोणकाराक. इंडिपेंडन्स डे. सो इंडिपेंडन्स डेच्या आदल्या दिसा 14 तारखेक 12 तालुक्यांनी ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन आमी केल्लें आसा. कार्यक्रम हो कसो आसा, अवेरनेस कार्यक्रम आसा. पिसफूल डेमॉन्स्ट्रेशन आसतलें थंयसर, कांय हें ना. आमचें जे इनफ इज इनफ ही घोशणा जी आसा ती थंय दिली वयतली आनी प्रत्येक तालुक्याच्या म्हणजे सादारणतः सेंटर प्लेसीचेर हेजें आयोजन जावचें अशें म्हणून ठरयल्लें आसा. आनी थंयसर मशाल पेटयतले. जी मशाल आमी गोंयभर एक विचार घेवन वयता, जो उजवाड घेवन वचूंक सोदता गोंय वाचोवपा खातीर, तेजें प्रतीक म्हणून मशाल पेटयली वयतली. थंय आमचो बॅनर घेवन आमचे कार्यकर्ते आसतले आनी आमचो तिरंगो घेवन थंय कार्यकर्ते आसतले. सो आनी त्या कार्यक्रमाचे मुख्याच्या ठिकाणी हो कार्यक्रम आयोजीत केल्ल्या कारणान आमचे कार्यकर्ते आसात तेच्या बरोबर थंयसर जे लोक आसतले, नागरीक आसतले, तांकांय आवाहन करतले आमी सगळ्यांक आपोवन आमचे जे 10 चार्टर ऑफ डिमांड आसा ते डिमांड आमी आमचे भशेन समजून थंय सांगतले की आमी हे 10 डिमांड घेवन फुडें सरलेले आसा. जे डिमांड जर फुलफील केले, गव्हर्मेंटान जर ते एक्सेप्ट केले जाल्यार गोंय आमचें म्हणजे गोंयाचो सध्या जो कितें हें चल्ला पळय, सत्यानाश करपाची जी प्रक्रिया चालू आसा ताका खीळ बसतली आनी बऱ्या पैकी आमी सुस्थितीन उडोवंक शकता. अशा प्रकारचे हे सगळे चार्टर आमचे जे आसा ते चार्टर थंयसर हे केले वयतले. तर त्यानंतर हे सगळे थंय वाचून दाखयल्या उपरांत आमी आतापर्यंत म्हणजे जे कितें काम केल्लें आसा, म्हणजे सादारणपणे आता तुमी एक गोष्ट लक्षात घेतली आसतली की 39A खातीर आमी रिबील दिल्लें बील आनी तें बील मांडपा खातीर आमी डिमांड केल्लो. सो त्या संबंधी तेजी जी सध्या हें जाल्ली आसा, पयर आमी TCBक एक मागणी आमची दिल्ली आसा की 39A स्क्रॅप करपा खातीर. आनी आमचे ह्यान फुडें कितें जे कार्यक्रम जातले त्या संबंधी आमी म्हायती दितली. दुसरी एक गोष्ट सगळ्यांच्या लक्षात हाडूंक सोदता की कसिनो जो हांगा व्हडलो येवपाचो आसलो 2000 कॅपॅसिटीचो, तो कसिनो हाडोवपा खातीर म्हणून आमी जे कितें मूव केल्ले ते आतां सध्या कोर्टान आसा आनी तो कसिनो येवपाचो सध्या तरी स्टेड आसा. सो तेंय जे काम केलां त्या संबंधी माहिती. आशुतोष नायकाक मेर्शेच्या सत्र न्यायालयान 8 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. 10 ते 12 कोटींच्या बॉटोब्रो मायंड क्रिस्टो फॉरेक्स आणि क्रिस्टो करन्सी ट्रेडिंग स्कॅमातलो आशुतोष मुखेल आरोपी. गोवा पुलीस EOCन आल्तपर्वरीच्या आशुतोष नायकाक 6 ऑगस्टाक धरलो. अटके उपरांत तपास अधिकाऱ्यांक आशुतोषाच्या फटवणुकीच्या अर्थीक वेव्हारांची चवकशी करपाक मेळची म्हूण पुलिसांनी कोर्टा कडेन कस्टडी मागून घेतली. आरोपींनी ऑनलायन फॉरेक्स आणि क्रिप्टो करन्सी ट्रेडिंग प्लॅटफॉर्म वरवीं हाय मंथली रिटर्नांचे हायस दाखोवन दिवचल, मडगांव, वास्को, वेर्णा, फोंडा आणि नावेले सयत कुशीच्या राज्यांतल्या लोकांकय फटयले. ह्या व्यापक नेटवर्कांतल्या मुखेल आरोपीचें नांव लविश चौधरी उर्फ नवाब अली अशें कळटा. हितून आमी अशी जॉईन जाल्यात. आमचो महेश आसा म्हणून तेमी सांगता की आमी हितून ग्रुपान हे करून ट्रेडिंगान पैसे घातले आणि माझ्या विश्वासान बहिणीक बी ओढून घेतले. बहिणीक बी पैसे घातला. आता सगळं फुल टॉर्चर झालं आमका ते पैसे. आशुतोष खानापूरला येऊन ना तो बी मीटिंग मीटिंग घेतला आमच्याकडनं आणि सगळ्या डिटेल्स सांगितला त्यांनी. कोण घेऊन आलो होता बॅगाला त्याला? आशुतोष सर तेच म्हणजे आमचे रिलेशन आहेत ग्रुपमध्ये आहेत ना, त्यांनी आता मेन असतात. त्यांनी म्हटलं खानापूरला एक मीटिंग घेऊया. मीटिंग घेतल्यानंतर मीटिंग घेतल्यानंतर आम्ही सगळं विचारलो आणि आमचे पैसे रिटर्न मिळणार किंवा कसं मिळणार, आम्ही इन्व्हेस्टमेंट करायला कसं मिळणार म्हटल्यानंतर नाही तुमचं 6 मंथ असतंय पिरियड, नंतर त्याच्यानंतर तुम्ही घेऊ शकता असं त्यावेळेला सांगितले. अचानक सडनली बंद केल्यानंतर आम्हाला फोन नाही का नाही, आता पकडले म्हणून आम्ही इकडे येऊन थांबलोय. तुम्ही किती इन्व्हेस्ट केलंय? आम्ही तिकडचे म्हटलं तर एक सगळे म्हणून एक 20 लाख पर्यंत झालेत. तुमचे किती आहेत? आमचे आहेत थोडेफार आहेत. तुम्ही आता बेळगाव खास इकडे आलाय? बेळगाव तारखेसाठी आशुतोषला पकडले म्हटल्यानंतर आलाय आम्ही इकडे.
त्याला पकडलं म्हणून तुम्ही इकडे आले. सो तुम्ही आता मेन आम्हाला त्यांनीच कंप्लेंट दिली तुम्ही तिकडे? कंप्लेंट दिली, आम्ही फायलिंग त्यांच्याबरोबर दिलेलं आहे पेपर वगैरे. तुम्ही रहिवासी बेळगावचे आहात? हा. आणि किती माणसं आहेत बेळगावमध्ये? आणि भरपूर असणार कारण आम्हाला माहिती नाही, कारण आम्ही कॉन्टॅक्ट मध्ये होता, म्हणजे आम्हाला भेटला आशुतोष सर म्हटल्यानंतर आम्ही त्यालाच पकडणार ना. आज आशुतोष नाईक म्हणटा पळय तो इज वन ऑफ द एक्युज्ड इन फॉरेक्स क्रिप्टो ट्रेडिंग स्कॅम. आमचे कंप्लेनंट हा इज अराउंड 250 to 300 complainants. The complaints were filed in April. Since then, he was being tracked. He was arrested and he was taken police custody for the first remand. Today he was produced and second custody was taken. The second custody was taken up to 15 days. That is, it will come on 20th of August. After that, he will be sent to judicial custody. We have heard that he has filed bail application. We will also try to interfere and intervene in the bail application. Let's see what happens after. टोटल हाऊ मेनी एक्यूज आर देयर? कितले कंप्लेंट कितके जाणांचेर केल्या? So many complaints were filed. The first complaint was filed on 1st of April. After that, different complaints were filed accusing around 4 to 5 people. Okay. None of them were traced. This is the only first accused we have been traced today. Okay, remaining are absconding. Remaining, we don't know the status, but then we'll come to know after the investigation. तांकां केन्ना धरलें म्हणटा आनी खंय भायर खंय वयताले ते भायर? हाका पुलीस EOC इन्स्पेक्टरान हांकां मोपा पुलीस स्टेशन मोपा एअरपोर्ट जो आशिल्लो थंयसर ताका धरलो. ही वॉज ट्रायंग टू फ्ली UAE. He was under the lookout notice and I don't think that he was aware of this. So he was trying to travel. He was caught in the airport and then it was intimated to the police and then they went and caught him. केन्ना कोर्ट दिलो तेका? Actually, I am actually not aware about the exact date. But then after the first custody, it was around 4 days back, 4 to 5 days back. अमाउंट असू शकता? कितले अमाउंट असू? As of now, आम्ही जी पहिली कंप्लेंट फाईल केलेली तिथून 7 कोटीच्या वयर आशिल्लो. आता कन्सिडरिंग दी अदर कंप्लेंट आफ्टर दॅट विच वर फाईल्ड, अकॉर्डिंगली सगळे जर ऍड करीत इट विल कम टू अराउंड 10 to 12 crores. कितले कंप्लेंट आसा टोटल तुमचे? Complainant around 200 to 300 complainant. गोयचे सगळे विक्टीम? गोयचे. दिस इज ओनली गोवन पीपल. सर मेन एक्यूज कोण आहे तुम्ही? मेन एक्यूज हा तो लविश चौधरी म्हणटा पळय, तो ही इज हेलिंग फ्रॉम UP. आमच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे ही इज ऑलरेडी सेटल्ड इन UAE आणि तो हांगा येवपाक पळयना. ओके, गोयचे कितले जाण आहेत एक्यूज? गोयचे 3 जाण, 4 जाण हा. चौग जाण. अँड आफ्टर दॅट आम्ही जी कंप्लेंट फाईल केली त्याच्या उपरांत आनीक इंडिपेंडंट कंप्लेंट फाईल केले हा लोकांनी. तितून कोणाची नाव हा ती अजून आमकां कळोंक ना, पण इट विल कम टू लाईट. विक्टिम्स कितले आहात? Victims around 400 to 500 people. This is according to the complaint registered. There may be around 1,000 people who have not yet filed their complaints. They may be filing now after this one. Almost 200 of people, more than 200 in fact. And basically it is the hard-earned money which is earned and on the just a presumption, like means that we will double your money, and there was a guarantee given. In fact, I was also approached by some of them, but since we are aware how it is, we didn't invest. But common man, in the apprehension that I will get something more, and with the faith, they in fact has invested in it, and that is the result now which can be seen. And this is basically just a cheating done, another version of a cheat fund, you can see. So how they fall prey into it? This is like तुमचे पैसे डबल करता, you will get more gains. Like normal banking FDs, it is 7%. They are saying that we'll give you 20%, to some extent 30% returns. So normal person इतले डबल मिळणार कोण नाका म्हणसो ना न्ही, एज अ कॉमन मॅन. फॉरेक्स म्हणटा तेका लीगल कितें रजिस्ट्रेशन कितें तशें आसलें? तशें लीगल रजिस्ट्रेशन दॅट इज नॉट देर. कंपनी चालू आहा ती खंयसर ती तेंच्यांनी इन्व्हेस्ट केले ते? कंपनी चालू आसतलीच म्हणून लोकांनी कितें इन्व्हेस्ट केले आसतले. आता अजून चालू आसा? दॅट विल हॅव टू व्हेरीफाय. ओके. मोपा विमानतळार उबे असलेल्या प्रायव्हेट जेट विमानाचो ओनर कोण? काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान गोंय सरकारा कडल्यान जाप अपेक्षिल्ल्या. मोपा विमानतळावेले जेट चर्चेत येवचे न्हू म्हण गोंयचे मिडियाचेर सरकार दबाव हाडटा. पूण गोंयची मिडिया गोदी मिडिया न्हू अशें म्हणत मिडियाच्याच माध्यमांतल्यान हो प्रश्न जळत दवरतलो, गिरीश म्हणटा. सध्याक मोपा विमानतळार उबें असलेलें खाजगी जेट सोशल मिडियाचेर बरेंच चर्चेत आसा.
ह्या जेटाचे मालकीविशीं आळीमेळी गुपचिळी दवरपाचो यत्न चल्ला असो गिरीश चोडणकाराचो आरोप. सरकारान तें जेट कोणाचें तें गोंयकारांक सांगचें अशी अपेक्षा गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकारान उक्तायल्या. सरकाराक विचारपाक, सरकारान योग्य उत्तर दिवचें, ती आमची अपेक्षा आसा आनी ती लोकांची अपेक्षा आसा. दुसरी गजाल म्हणजे ते सांगचे परस ते जेट कोणाचें आनी ते जेट सीएम यूज करता काय ना हो जो प्रश्न विचारले स्पश्ट आन्सर दिलें जाल्यार क्लियर जातालें. ते मिडियाचेर प्रेशर हाडप, त्यो स्टोरी घालनाका म्हणून घालप, परत तेंचेर प्रेशर हाडप, गिरीशाचेर नेगेटिव्ह स्टोरी चलया म्हणून सांगप, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम. लकीली गोंयची जी मिडिया आसा ती गोदी मिडिया ना आनी तांकां गट्स आसात सरकारा विरुद्ध बरोवपाक आनी सरकारा विरुद्ध जे गोष्टी आसा ते उगड्यार हाडपाक. तरी आसतना थंयच्या मिडियाचेर प्रेशर हाडलें आनी तेणी केलीच म्हाजेर नेगेटिव्ह पब्लिसिटी. कांयच प्रॉब्लम ना. आमी पब्लीक लायफांत आसतात, अश्यो स्टोरी मिडियान आमचे नेगेटिव्ह सुद्दां जर केल्यो जाल्यार तरी सुद्दां आमी प्रश्न विचारीत रावतले ते जेट कोणाचे, ऍक्च्युली कोणाचे ते तुमी फायंड आउट करात. मोबायल प्रोडक्ट पार्क आसता. काँग्रेसीच्या 40 मतदारसंघातल्या ब्लॉक लिडरांबरोबर मिटींग जाल्या. पक्ष संघटना मजबूतीचो नियाळ घेतला. 22 तारखेच्यान राखण यात्रा गोंयभर भोंवतली. एसआयर ड्रायव्हा वेळार कांय जाणांची वोटींग लिस्टांतल्यान नांवां काडून उडयल्यात तेचेरय चर्चा जातली. आप गोंयांत येवन काँग्रेसीचेर टिका करता आसली तरी युतीची दारां उक्तीच आसात. गोवा फॉरवर्डान उलोवण्यांक फूल स्टॉप दिला, गिरीशान सांगलें. काल 40 मतदारसंघातले आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी तेंचे प्रमुख जे लिडर आशिल्ले तांकां सगळ्यांक आमी आपयल्ले आनी तांचे बरोबर पक्ष संघटना मजबूतीचें काम खंय पावलां हाचेर आमी भासाभास केली. तितूंत भितर BLA's अपॉइंटमेंट जे थोडे उरलेले आसा, आमी थोडे व्हेरिफिकेशनूय चालू आसा, तेजे नंतर तेंचे ट्रेनिंग सुरू जातले तेजेर चर्चा जाली. आमची एक यात्रा 22 तारखेच्यान गोंय राखण यात्रा ती स्टार्ट जाता, जेची लीड आमचे LOP युरिया आलेमांव हांणी घेतल्या. सो ताचेर जो रूट फायनलायज जावपाक जाय, तेजे नंतर थंय मोबिलायजेशन जावपाक जाय, तेंच्यो सगळ्यो वेगवेगळ्यो ज्यो तयारी आसा त्या तयारीची आमी एक रिव्ह्यू घेतली. आनी आमचे खरगे साहेबाचो जो काँग्रेस प्रेसिडेंट आसा ताचो एक प्रोग्राम निश्चित जावपाचो आसा, तेजेरूय आमी डिस्कशन केलें. SIR जो चालू आसा जो कंप्लीट जाला आनीक जातूंतल्यान खुबश्यो गोंयकारांची नांवां मुद्दम जावन डिलीट केल्लीं आसा. सो ती परत कशी घालची हाचेरूय आमी सगळ्या ब्लॉक लेवलाचेर आमचे जे लिडर आशिल्ले तांकां सूचना दिल्ली आसा. ज्या कारणान कोणाचोच मतदानाचो हक्क काडून घेवप न्ही. ते शेवटी मतदान कोणाकूय करूं तें, पूण तांचो मतदानाचो हक्क तांकां मेळपाक जाय. हे सगळे आमच्यो डिस्कशन जावन थंय 40 मतदारसंघांत पार्टी परत रिवायव करपाची आनी स्ट्रेंथन करपाची आनी ऑर्गनायझेशन रिबिल्ड करपाचें, ह्या हेजेर काम एग्रेसीव जावचें हाचेर आमी सूचना सगळ्यांक दिल्ली आसा. गोवा फॉर ते तुमचे बातचीत आमी चालू तेचेर कितें उलोवप जालें? तांणी तें एक रेझोल्युशन घेवन तांणी तें बंद दवरलेलें आसा अलायन्साचें डिस्कशन. पूण आमचे प्रयत्न हे चालूच उरतले, कारण पूर्ण गोंयकारांक जाय सगळे आमी एक जाल्ले. जांकां कोणाकूय BJPक खऱ्यांनीच हरोवपाक दिसता तेणी सगळ्यांनी एक जावचें आनी लोकांच्या मागणे प्रमाणे काँग्रेस अशी एक व्हडली पार्टी म्हणजे आमी व्हडले भाव बिग ब्रदर टायप भुमिकेन घेवन आमी सगळ्यांक हँग मारून लागीं करपाचे प्रयत्न आमचे चालू दवरतले. RG उमेदीन आसा तुमचे बरोबर अलायन्स करपाक दिसता? RGचे आमी पार्टीक आमी पत्र बरयल्लें की त्यांनी अलायन्साचें आमचें डिस्कशन आमी स्टार्ट करुया म्हणून, कारण लोकांच्यो त्योच अपेक्षा आसा. आपाचे आमी हांव 2-3 फावटी तांचो अध्यक्ष वाल्मिकी फालेरो कडेन उलयल्लो आसा आनी त्या संदर्भान तोय बी पॉझिटिव्ह आशिल्लो. तेजे नंतर तेंचे भितर थोडी कन्फ्युजन पळोवपाक मेळ्ळी. तेंची लोकल टीम म्हणटा की आमी BJPक व्हरपाक जाय, तेंची सेंट्रल टीम येवन हांगा काँग्रेसीचेर अगेन्स्ट उलयता म्हणटकच ते म्हणटा आमकां काँग्रेसी व्हरपाक जाय. सो तेंचो एजेंडा कितें, तेंचो टॉप एजेंडा कितें, BJP व्हरप जाय काँग्रेसी व्हरप हें तेणी पयलीं
फायनलायज करपाक जाय. पूण आमी जे क्रिटिसायज करता जाल्यार सुद्दां आमी तांकां परत रिप्लाय कोणाकूय दिल्ले ना. आमच्या पार्टीन सारकी डिसिप्लीन मेंटेन केल्ली आसा अलायन्साच्या संदर्भात. केंद्र सरकारान एसटी समाजाक घटनात्मक अधिकार दिल्यात. रिझर्वेशन निश्चित करपाक येता ते विधानसभा अधिवेशनात थाराव मांडपाक जाय, सुदीन ढवळीकरान म्हटलां. गोविंदाक युतीचेर उलोवपाची कितली पावर आसा ते बीजेपीक विचारपाचो सल्लोय ढवळीकरान मिडियाक दिलो. फेब्रुवारी 27 जावपी विधानसभा वेंचणुका आदीं एसटींच्या पॉलिटिकल रिझर्वेशनाचो प्रोसेस पूर्ण करप शक्य आसा, मगोबाचो मंत्री सुदीन ढवळीकरान म्हटलां. बीजेपी मगोब युतीचेर उलोवपाचो हक्क गोविंद गावडेक आसा हय? मगोबाचो मंत्री सुदीन ढवळीकरान विचारला. आमी युतीचो भाग, युती तत्वांचो आदर करतात. युतीचेर उलोवपाक भाजपाची कोर कमिटी आनी कार्यकारी समिती आसा. थंय कोणे ते युतीचेर उलोवचे असो सल्लोय तेणें दिला. भारतीय जनता पक्षाचे स्टेटमेंट कोणी काढले, तांची कोर कमिटी आसा, त्यांची आमची कमिटी आसा, अध्यक्ष आसा, उपाध्यक्ष आसा, जनरल सेक्रेटरी आसा, हे सगळे थंय कांयच उलयनासतना बसले आनी कोण तरी एकटो कोण उलयता ते आयकतले की काय कितें. त्यानंतर ह्या कमिटीचे विषय आसा ते सर्वोच्च अशें नासता. तांची जी पार्लमेंटरी कमिटी म्हणून थंय बशिल्ली आसा तांचे कडेन तें डिस्कशन जावन फुडें वतलें. हांव तशें म्हणना. तांकां पावर कितपत आसा हें भारतीय जनता पक्षाक तुमी विचारा, म्हाका विचारून काय फायदो ना. सुदीन ढवळीकर म्हणटा फोंड्यां सुरू केलें तें कार्यालय माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे मालकीचें. ती खंयच्या राजकीय पक्षाची कचेरी न्हू. फोंडा हे व्यापारी केंद्र. थंय आमी एक ट्रस्ट म्हण सकाळ सावन सांज मेरेन वावुरतात. ट्रस्टाच्या कामाचो राजकारणा कडेन कांयच संबंद ना. हे ऑफिस आमी स्पेशली थंय ओपन करपाचें. आमची 4 ऑफिसां आसात. तातूंत एक कंपनीचे 5वें ऑफिस आसा आनी एक संघाचें आमचें ऑफिस आसा. हे सगळें काम जें चल्लां तें कितलेशेच वर्सां पयलीं जालां. 1995 2 ऑफिसां आमची 1972 चालू जाल्ली व्हडलो पाव आसतना. आनी 2 ऑफिसां हांव जेन्ना 77 म्हजो बिझनस आयलो थंय चालू जालें. त्या नंतर दिपकान एक खडपाबांदार चालू केलें. हेचेर तुमी अश्यो गोश्टी विचारूंक शकना. फोंडा हें आमचें मायघर, आमचो बिझनस हें आमची सगळीं बिझनस ऑफिसां फोंड्यांत आशिल्लीं. फोंड्यां बसून आमी 7 फोंड्यां बसताले ते 12 पर्यंत फोंड्यां आसताले आनी मागीर आमी घरा वताले. पयलींच्यो गोश्टी जावन कामुर्ले शापोरा न्हंयचे राखणे वणटीच्या कामाक सुरवात जाल्या. तेच बरोबर कामुर्लीच्या सत्पुरुश देवळाच्या हॉलाच्या बांदकामाचो बुनयादी फातरय बसयला. दोनय कामांक वेग मेळटलो अशी आस्त कामुर्लेकारांनी उक्तायल्या. लोकां खातीर शापोरा न्हंयची राखणे वणत खूब म्हत्वाची. तिच्या कामाक सुरवात जाल्या. खूप वर्सांची मागणी चालीक लागल्या देखून लोकांनी खोशी उक्तायल्या. ऐकात कामुर्लेच्या उपसरपंचाक. सगळ्यांत पयलीं खूब बरें दिसता की खूब दिसान काम म्हणलेलें आसलेलें आनी जेची आमी खूब आकृतीन वाट पळयतालीं तें आमचें आयज सावळेचें काम हांगसर आयज ताचो शुभारंभ जाल्लो आसा. आनी दुसरें काम आमचे सरपंच सदांच म्हणटाले की आमचो देवळाचो हॉल सदांच कोणाचें एकूच आसतालें एक आमचो हॉल जावचो म्हणून. आज फायनली खंय तरी काम करपाक खंय तरी शुभारंभ जाल्लो आसा. आनी ह्या खातीर हांव खरेंच आमचे बाईचे अभिनंदन करता. तशें आमचे सरपंचाचे सुद्दां कित्याक तेका सुद्दां खंयचेंय काम जावपाक अशें आयज गेलें फाल्यां काम जालें अशें नासता की तेकाय खूब उडबस करची पडटा आनी तेची धांवपळीचें काम सुद्दां आमच्या सरपंचान घेतलेलें आसा. तेचो आयज परिणाम आमकां हांगा मेळिल्लो आसा. तशेंच मागता तशें आमच्या एमएलएच्या हातून खूब कामां जाल्लीं आसा आनी आजुनूय जातातूय. खुबशी पेंडींग आसा ती बी करपाचो बेगीच्या बेगीन प्रयत्न करता बाई. सो हेंच्या खातीर सुद्दां हांव बाईक देव बरें करूं म्हणटा आनी जी कितें पेंडींग उरलेलीं कामां आसा ती बेगीच्या बेगीन तेणी करची म्हणून. देवस्थानाच्या हॉलाक सुमार 1 कोटी खर्च येतलो. कांय अडचणींक लागून कळाव जालो. आतां वेगळीच मंडप लोकांक वापरपाक मेळटलो. पर्यटकांची बरी तरतूद जातली. थळावो आमदार आनी मंत्री निळकंठ हळणकारान सांगले. या देवस्थानचे अध्यक्ष बापू पेडणेकर आणि कॉन्ट्रॅक्टर राज पत्रकार हांगा सगळे पत्रकार आनी प्रेमळ भावना मेळ्ळी. आमी हांगा उतर तेन्नाच की आमी मंडप बांदतले. आमी प्रयत्न केले मंडप काही सोपोस्कर बेगीन जावपाक अडचणी येता आनी ह्या खातीर जशें आमी लक्ष्मी पुजनाचेर हॉल बांदलेले तेन्ना आपा सरपंच आसता
तेन्ना आमी प्रयत्न केले की एक 14 उताराचे जावं टेक्निकल जमनीचे वेव्हार येता म्हणून आमी अशेंच कोणाक सांगलें आनी त्या टायमार तें ल्हानशें मंडप बांदलो. त्याच बरोबर आमचे कडेन एक CSR फंडांसून एक मनीस येता, तेणें खुबशे 3 व्हिलर दिल्ल्यो किंवा CCTV कॅमेरे अशे पद्दतीचे काम चालू केलें. तेणें त्या टायमार आमकां उतर दिल्लें की हो मंडप 1 कोटी रुपया वापरून आपूण करता म्हणून. आनी करता करता तेन्ना तो बॉम्बेची व्यक्ती आसल्या कारणान खंय तरी टायम जालो आनी कांय टेक्निकल कारणान खंय तरी तो अडचणी येयलो आनी तो अडचणी येयल्या उपरांत हो प्रोजेक्टाक आमकां खंय तरी वर्स 1.5 वर्स आमी फाटीं उरले. पूण तेजो वेळ ना घेता आमी जशें उतर पाळ्ळा त्या प्रमाणे आमी पयलीं तेणें सांगचे पयलीं आमी फायल तयार केल्ली. पूण जेन्ना तेणें सांगलें की तो बांदतले बऱ्या पैकी जातलें आनी वेवस्थीत जातलें अशें आमी धरून केलें म्हणून आमचो थोडो वर्साचो टायम गेलो. पूण शेवट आमी आसा ती फायल परत तयार केली आनी आयज आमी आमच्या उदयान सांगल्या प्रमाणे 1 कोटी तेच्या वयर हें हॉल आमी बांदता. तुम्ही जाणा आसतले की गोंय राज्यान सरकार आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री तेच्या अंडर आमी कितकीशीच कामां तेणें आमदार ह्या आमदाराचे एम्युनिटी फंड म्हणून तयार केला आनी त्या माध्यमांत खुबशीं हॉलां आयज आमी वागडे बांदले, आमच्या शिरसय एक बांदले, पिर्ना आनी एक पिर्ना खुबशीं कामां आमी त्या बरोबर बाकीचीं कामां घेतली. खरोखरच पयले सुवातेर आमी सगळे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां देव बरें करूं म्हणून जाय. कारण जे हे फंड आसता हेका चड कडकडीत नासता, डायरेक्ट फंडाची वेवस्था जाता म्हणून. आनी ज्या तरेन आमकां बरो कॉन्ट्रॅक्टर राज म्हणून गावला वाळपयचो, हो बऱ्या पैकी कॉन्ट्रॅक्टर आनी हो म्हाका दिसता 1-5-6 म्हयन्या भितरूच हे हॉल रेडी करतलो म्हणून. गीत चित्रंगी सर्तींतल्या जैतिवंतांक आयतारा 16 ऑगस्टाक इनामां भेटयतले. विशेष म्हटल्यार अभिनेतो अर्जुन रामपाल ह्या सुवाळ्याक हजेरी लावपाचो आसा. युवा संजीवनी, कोंकणी नाटक संगीत अकादमी आणि दामबाबाले घोडे ह्या संस्थांच्या जोड पालवान गीत चित्रंगी सर्त घडोवन हाडलेली. सर्तीत 78 जाणांनी वांटो घेतलेलो. कांय जाणांनी अपेक्षे भायर बरें चित्रीकरण, बरें संगीत करून धाडलां. शर्मद रायतुरकारान सांगलें. युवा संजीवनी आणि श्री दामबाबाले घोडे कल्चरल असोसिएशन हांणी मेळून गीत चित्रंगी ही दामूबाब नाईक हांच्या वेगळ्या वेगळ्या अशा 10 गितांचेर म्युझिक व्हिडिओ शूट करप अशी एक सर्त आयोजीत केल्ली. सर्त म्हणटा आसतना महासर्त अशें आमी ताका म्हणिल्लें, कारण एकाच सर्तीन भितर 10 वेगळ्यो वेगळ्यो सर्ती आशिल्ल्यो. आनी ही जी महासर्त आयोजीत केल्ली त्या सर्तीचेर जवळपास 78 जाणांनी तातूंत वांटो घेतिल्लो. तातूंतल्या खुबश्या जाणांनी बरे प्रकारचें सुंदर अशें चित्रीकरण केलें आनी सुंदर असो म्युझिक व्हिडिओ शूट करून दिल्ल्या वेळेन तांणी सबमिशन केल्लें आसा. ह्या सर्तीक मुंबयचे चित्रपट क्षेत्रांतले सिनेमॅटोग्राफर, डिरेक्टर अशे वेगळ्या वेगळ्या जाणांचो ज्युरीन भितर आस्पाव आशिल्लो. आनी ज्युरीन ही सगळी म्युझिक व्हिडिओज पळोवन ताचे परीक्षण केल्या उपरांत येता त्या 16 तारखेक 16 ऑगस्ट आयतार आसा त्या दिसा ह्या सर्तीचे इनामां भेटवण सुवाळो म्हणजेच प्राइज डिस्ट्रीब्युशन अवॉर्ड सेरेमनी हो हांगाच रवींद्र भवनाच्या लय भास्कर खापुर्माम पर्वतकर सभाघर जें आसा वयर हांगा सांजेच्या 4 वरांचेर हो इनामां भेटवण सुवाळो हांगा आयोजीत केल्लो आसा. ह्या इनामां भेटवण सुवाळ्याक ज्यांच्या गितांचेर
ही पुराय महासर्त आयोजित केल्ली ते श्री दामू नाईक हे स्वतः उपस्थित असतले. ह्याच इनामां भेटवण सुवाळ्याक गोंय राज्याचे मानाधीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे मुखेल सोयरे असतले. आणि एक खास आकर्षण म्हणजे ह्या इनामां भेटवण सुवाळ्याक आतांच आमकां सगळ्यांक खबर आसा की धुरंधर 2 या फिल्मान ज्यांची एक्टिंग खूप लोकांनी वाखाणल्या असे श्री अर्जुन रामपाल हे बी त्या इनामां भेटवण सुवाळ्याक खास मुद्दम उपस्थित असतले. आनीक आमचे गोंयचे आणि आमकां ज्यांचे बद्दल अभिमान दिसता असे नॅशनल अवॉर्ड विनिंग फिल्म आर्टिकल 370 हाचे दिग्दर्शक आदित्य जांभळे हे बी त्या सुवाळ्याक खास उपस्थित असतले. आणि हाच्या भायर आमी विविध वेगळे वेगळे आमचे मानाधीक मंत्री, आमदार, खासदार हांकांय बी ह्या सुवाळ्या खातीर आमंत्रीत केल्ले आसात. आणि ह्या पुराय सुवाळ्याक ह्या सगळ्यांच्या उपस्थितीन ह्या 10 वेगळ्या वेगळ्या गितांचेर शूट केल्ल्या म्युझिक व्हिडिओची आमी इनामां भेटयतले. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान जितले सिने मोगी आसात, कला मोगी आसात, संगीत मोगी आसात अशा सगळ्यांक आमी आवाहन करूंक सोदतात की मुद्दाम येवचे आणि ह्या इनामां भेटवण सुवाळ्याच्या वेळार पयले इनाम जांकां जांकां मेळ्ळा 10 पदांची पयली इनामां हांचे व्हिडिओय बी आमी थंय त्या दिसा दाखयतले. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक हांव माई मोगाचें आमंत्रण दिवपाक सोदतां की मुद्दम येयात आणि हो इनामां भेटवण सुवाळो जो आसा हो सोबून व्हरया.